हॅलो, आज 18 तारीख 4:30 जाल्लेली आसा. काल आमी एक व्हिडिओ शेअर केलेलो जितून आमी आमच्या कुत्र्याक पंकज खंडेलिया कडल्यान वाचोवपाचो खूब ट्राय केलो. आमी 7 सुमार एडवोकेट प्रतिमा गुदिनाक फोन केलो फॉर हेल्प. ती ऑल द वे केपेच्यान म्हापसा पुलीस स्टेशनार आयली टू सपोर्ट अस सो दॅट आमकां आमचो कुत्रो पंकज खंडेलिया कडल्यान रिट्रीव करपाक मेळटलो. आयज एक सुमार दोन जाल्ली आसतली. तेणें आमकां म्हापसा पुलीस स्टेशनार आमचो सुणो परत हाडून दिल्लो. खूब वीक कंडिशनान आशिल्लो, खूब डिहायड्रेटेड आशिल्लो आनी तेका मागीर आमी ब्लड टेस्ट बीन करपाक हॉस्पिटलान बीन व्हेलें आनी तेका मातशें बरें दिसपाक तेका घरा कडेन घेवन आयिल्ली आसा. आमी तेजो आतां फुडलो ट्रिटमेंट कंटिन्यू करतली फाल्यांच्यान. हांवें वो कुत्रो तेजे कडल्यान रिट्रीव करपाक एक अपॉलॉजी लेटर बरयलें. तें म्हाजे कडल्यान ताणें फोर्सफुली बरोवन घेतलेलें सो दॅट म्हाका म्हाजो सुणो परत मेळपाक जाय आनी हांवें तें बरोवन दिलें बीन कित्याक म्हाका कुत्र्याक कितें जाल्लें नाका आशिल्लें. सो तेका लागून हांव म्हाजे कडल्यान प्रतिमा गुदिनो खूब थँक्यू म्हणटा. इवन द पुलीस तांकांय खूब थँक्यू म्हणटा बिकॉज तेंच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केलो. प्रतिमा मॅडमाक आमी थँक्यू म्हणटा सगळीं जाणां. थँक्यू. पुलिसांक थँक्यू म्हणटा.